फोंड्या जर फॉरवर्ड व्हरतले जाल्यार म्हाका दिसता एक बरी पोंडा एक्सप्रेस तुमी करपाक जाय. गोवा एक्सप्रेस म्हणटा, गुड नेम, बट फोंडेच्यान ते सुरवात जावपाक जाय आनी हें जर जातलें जाल्यार सगळ्यांक एकवट करपाची गरज आहा. Cricket is the right medium to unite people. Cricket is perhaps the biggest religion in India today. It can unite people from every faith. That is why I think cricket is the real secular sport which can unite people from all religions, from all castes. And that is what is required in Ponda. फोंड्यान जर सगळे जातीचे आनी सगळे धर्माचे लोक एक जाले जाल्यार फोंडें फुडें वचूंक शकता. चार मंत्री जावन पसून जें जायना ते फोंडेचे लोक करूंक शकतले आनी हें फुडें जावचें आनी हाजे खातीर एकवट तुमी घडोवन हाडचो, इतल्यान हांव देवा कडेन मागता. I wish both the teams all the very best. Ghumteshwar are from my constituency. They are not from Margao, they are from Fatorda. And Pednekar हे हातून भितर खूब जाण आहा ते आमचे बरोबर काम केल्लें आहा हाजे पयलीं. तांकांय बी I wish them all the very best. हो इव्हेंट घडोवन हाडला आनी एक 3 दीस फोंड्यान म्हाका दिसता असो टुर्नामेंट केन्नाच जावना आनी असो सगळ्यान म्हणजे एक बरें एटमॉस्फियर क्रिएट केलें. बेस्ट ऑफ the infrastructure ह्या गोवा एक्सप्रेसान हांगा दिलें. लंडीत टुर्नामेंट केलो, बेस्ट ऑर्गनायज्ड. आनी खरेंच हांव तांकां सगळे जे गोवा एक्सप्रेस टीम मेंबर्स आसा तांकां एप्रिशिएट करता, जे तांणी डेडिकेशन दाखयलें, जे एफर्ट्स तांणी घाल्या. खास करून आमचे गोवा एक्सप्रेसचे जे मुखेली आसा वासीम खान आनी ताच्याच बरोबर हो घडोवन हाडपाक जो एक खूब मोठो असो सहभाग आनी खूब मोठी फुडाकार घेतिल्ले आमचे मन्ना, ताजे वांगडे जावेद, सगळे जाण जितके हांगा वावुरले, सगळ्यांची नांवां घेना, सगळ्यांनी बरें काम केलां आनी एक बरो दर्जेदार असो टुर्नामेंट हांगा करून दिलो. फोंड्यान अशे इव्हेंट्स खूब कमी जाता. जशे आतां आमकां गेस्ट मेळिल्ले जे आयिल्ले हांगा, विजय सरदेसाय, हे एक ताका फोंडेकारा बद्दल एक आपलेपणशें आसा. आज ते 8आंक आयिल्ले हांगा, पूण 11 म्हटल्यार 11:15 आली जाल्यार तरी ते रावल्या. हे फोंडेकारांच्या मोगान फोंडेचे बरेचशे प्रश्न पळय पळयता तुमी, एसेंब्लीन तेणेन आवाज उठयला, आवाज आनी मुद्दे मांडल्या. फोंडेच्या आयडी हॉस्पिटलाचो मुद्दो ते प्रत्येक एसेंब्लीचे सेशनाक मांडटा. आमच्या मार्केटाचो विशय तांणी मांडलो. फाटल्या काळार जेन्ना उदकाचो हांगा प्रॉब्लम जालो फोंड्यान, तेन्नाय तो विशय तांणी उदकाचो फोंडेचो विधानसभेन मांडलो. तर फोंडेचो खंयचोय प्रश्न आसलो जाल्यार ताका तो आपलोसो दिसता. फोंडेकारांचें नातें विजया कडेन आसा आनी विजया सारकें नेतृत्व आमकां फोंड्यान जाय, कित्याक जशें आज हे जर अशें टुर्नामेंट हांगा करता भुरगीं आपले उमेदीन, पुणून तशें लिडरशीप लिडर्स जे आसा हे केल्ले काय आमकां दिसना. विजय सरदेसाय युथांक आतां कशें हो टुर्नामेंट केलो, युथ एकठांय आयले. विजय आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कार्निवाल घडोवन हाडटा 3 दिसाचो, युथांक सगळ्यांक एकठांय हाडटा. एक युथ आयले की एक्सचेंज ऑफ थॉट जाता, बरे विचार जाता, फ्रेंडशीप वाडटा. आनी तसो म्हटल्यार तशें विजयान की it is a एक इव्हेंट ऑफ युनायट करपाचो सगळ्यांक. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.